दक्षिण गोय जिल्लो पंचायतीन बिरेस्तारा जिल्लो पंचायत कार्यालयात म्हयन्याळी साधारण बसका जाली। तातूंत प्रदेशाचे उदरगती संबंधात वेगवेगळ्या महत्वाच्या गजालींचेर तांणी भर दिलो। अंदूं चड करून उत्पन्न उणें आशिल्ल्यान कातकारांक सतावपी समस्यांचेर खरसाणेन चर्चा जाली। रेशन कार्ड रद्द करप, केपें खेळा संकुलाचो विशय हे लेगीत बसकेत गाजलो। पळयात। आमची जी मीटिंग आशिल्ली ती मंथली मीटिंग आशिल्ली। इलेक्शनाक लागून आमची मातशी एक म्हयनो मीटिंग ती फुडें गेल्या, कारण आमच्या 2 म्हयन्यांतल्यान एकदा ही मीटिंग घेवपाची आसता, म्हणून इलेक्शनाचो एक प्रोसिजर सगळो चालू आशिल्ल्या कारणान ही मीटिंग मातशी डिले जाल्ली आसा आनी ती मीटिंग आमी आज घेतल्या। ती घेता आसतना बाकीचे जे आमचे मंथली जे पळय कितें एक्सपेंडिचर आसा ताका सगळ्याक दिल्ले आसा। त्याच प्रमाणे दुसरे आमच्या मेंबर ZP मेंबरांनी कांय पॉयंट्स मांडले। तातूंतल्यान आमचो गणपत नायक जो आमचो कवळे एका रिप्रेझेंट करतात आनी एक आडपय टू रासय रिवर फेरी एक तांकां एक्स्ट्रा जाता ती रिवर नॅविगेशनाक आमी एक लेटर करचें अशें म्हटलां, कारण थंयसर लोकांची जी फेरीच्यान यो वच करपाची रहदारी आसा ती चड आसा, ताका लागून एक लेटर करचें अशें ताजें एक ठराव आसा, तो आमी करतलीं। त्याच प्रमाणे कॉन्ट्रॅक्टरांक जी बिलां आसा पळय ती दिवपाक मातसो आमचे टॅक्निकल हितूंतल्यान मातसो आमचो वेळ जाता। ती बिलां मातशी टायमार दिवची असो कांय हांचो ZP मेंबराचो सूर आशिल्लो, पूण आमचे कडेन जो सगळो स्टाफ आसा, जो सगळो JE आसा ते फक्त आमकां 2च दीस येता। AE आसा तोय आमकां 2 दीस येता, EE आसा तोय आमकां 2 दीस येता आनी हे सगळो टॅक्निकल हितून प्रॉब्लेम आशिल्ल्या कारणान बिलां करपाक डिले जाता। आमी गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन आमकां जो स्टाफ आसा तो आमी एक्स्ट्रा घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसा, कारण फक्त 1.5 वर्स उरलां आनी कामां आमची खूब करपाची आसा। त्याच प्रमाणे दुसरें रेशन कार्ड जे आसा पळय ते रेशन कार्डाचेर म्हणजे तांकां जेन्ना भोंवताले गांवांनी तेन्ना असो तांकां विशय आयलो की रेशन कार्डाचेर जो कोण रेशन व्हरना ताजें रेशन कार्ड कॅन्सल केलें वता, अशें तांचें एक हें आशिल्लें। त्या खातीर तें रेशन कार्ड आसा तें प्रत्येक डॉक्युमेंट असो एक वापरलो वता, त्या खातीर रेशन कार्ड कॅन्सल जालें की एक डॉक्युमेंट तांचो ना जाता। त्या खातीर आमी कितें तरी तांकां लेटर करून तो प्रोसिजर जो आसा तो सगळो आमी मातसो हें करचो अशें तांचें एक म्हणणें आशिल्लें। त्याच प्रमाणे कृषी कार्ड करता आसतना जे खुबश्यो अडचणी येता ताजेरूय तांणी म्हणजे प्रोसिजर सोंपो करचो ह्या संदर्भात उलोवणी करची अशें म्हटलां। तशेंच केपेंचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तो इलेक्शन जालें की तो बिजी उरता आनी ताका लागून थंयसर भुरग्यांची खेळपाक हें करता आसतना खूब धांदळ जाता। त्या खातीर तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान तो न दवरता दुसरे कडेन खंय तरी दवरचें आनी तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स लोकां खातीर म्हणजे भुरग्यां खातीर खेळपा खातीर खुलो करचो अशें एक तांचें हें आशिल्लें। त्याच प्रमाणे केपें गव्हर्मेंट कॉलेजीन पयलीं खंय एक हॉल मेळटालो आनी तो हॉल लोकां खातीर उपलब्ध आसतालो, तो सद्या आतां बंद जाल्लो आसा आनी लोकांक ताजो खूब त्रास जाता, ताका लागून तोय बी लोकां खातीर खुलो करचो अशें तांची एक मागणी आशिल्ली। आनी काजू लोकांच्यो कमी लागल्या आनी काजूकार सगळे सफर जाल्ले आसा, ताका लागून काजू खातीर सरकारान कितें तरी सपोर्ट प्रायज दिवचो आनी ताका लागून आमी लेटर करचें एग्रीकल्चर मिनिस्टराक असो एक ठराव घेतिल्लो आसा। गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।